A leaking water pipeline in Kankona has drawn sharp criticism, with locals highlighting how stray cattle have become a striking symbol of the issue, arriving on time each day to drink from the leaking water. Residents tell us that despite the problem being repeatedly reported, the Public Works Department has failed to carry out necessary repairs, leading to ongoing water wastage and growing frustration among the community. पणसुले काणकोण गोवा हांगा रायट सायडीच्यान दुधाची डेअरी आसा आनी लेफ्ट सायडीच्यान PWDची उदकाची लायन गेल्या आनी हांगा ही उदकाची पायप लिकेज जाता कितलेशे म्हयने जाले पूण ही अधिकाऱ्यांक खबर ना। पूण हांगची जी लोकल गोरवां आसात ह्या गोरवांक खबर आसा की हांगा अमक्या टायमाचेर PWD उदक सोडटा आनी तें उदक हांगा लिकेज जाता आनी आमकां पिवपाक मेळटलें म्हण आनी त्या टायमार हांगा गोरवां सारकी टायमार येता पूण अधिकाऱ्यांक खबर ना। जेन्ना अधिकाऱ्यांक खबर ना तेन्ना आमचें काम तांकां मिडिया मार्फत दाखोवन दिवपाचें। जेन्ना आमी हे मिडिया मार्फत न्यूज केलो गेल्ल्या म्हयन्या कडेन तेन्ना हांगचे कावन्सिलर शुभम कोमरपंत हाणें PWDक फोन करून सांगलें की आयज असो असो न्यूज आयला, खूब तेंप जालो ही उदकाची लायन रिपेर कित्याक करनाका म्हूण। तांणी सांगलें की लोकल रोड आसा त्या रोड खणपा खातीर बारीक खणपा पडटा आनी ताका लागून आमी परमिशन मागला आनी आमकां अजून परमिशन दिना म्हूण। खूब कडेन आमी पळयतात की रातचे हायवे इंटरनल रोड आसात ते कोण तरी कट मारता, पायपलायन घालता, लेवल करता, सोडटा, तांकां कोण विचारना। पूण जे लोक उदका खातीर पळवयतात, जे उदका खातीर नळाचें कनेक्शन घेतात, वारंवार म्हयन्याक ते उदकाची बिल्ल भरतात, त्या लोकांक मात उदक मेळना, फक्त नळांतल्यान व्हार लायता म्हूण लोकांनी बोवाळ घालपाक सुरवात केल्या। खरें म्हणटा जाल्यार जेन्ना कांय ऑथॉरिटीक हें कळना, जेन्ना न्यूज येता तेन्ना तुमकां कळ्ळें की हें रोखडेंच काम सुरू जावपा आशिल्लें, पूण न्यूज येवन जवळ जवळ 1.5 म्हयनो जालो, अजून म्हणल्यार आमगेली PWD वॉटर सप्लाय डिपार्टमेंट खंय तरी न्हिदून पडला म्हूण लोकांनी आरोप केला। त्याच बरोबर लोक मागतात जर तुमच्यांनी उदक दिवपाक जायना जाल्यार बिल्लां धाडपाची बंद करात, कारण बिल म्हयन्याक येता पूण उदक दिसा दिसा घेनाशिल्ल्यान लोक नाराजी व्यक्त करतात। त्याच बरोबर लोक प्रश्न करतात गोरवांक सुद्दां कळटा की उदक खंय लीक जाता तें, जाल्यार ह्या ऑथॉरिटी कळना काय म्हूण लोकांनी अजाप व्यक्त केला। इन गोवा खातीर दुशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।